मॅम सध्या हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा, तुमकां कितें सांगचे दिसता? हांव सांतिस्तेव सरपंच स्मिता सावंत. आमी आतां डोर टू डोर कुंभारजुवा सुरू केला. आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळटा लोकांचो आनी हांगासर जायतीं कामां जाल्लीं आसा जिल्हा पंचायती थ्रू. तशेंच आमच्या MLA नी खुबशीं लोकांची कामां केल्या. आमकां भरपूर सपोर्ट आसा आनी म्हाका दिसता की आमी शुअर BJPक आमचें कमळ फुलतलें आनी आमी स्ट्रॉंग जातली. जेन्ना झडपी आनी आमचो MLA स्ट्रॉंग जातले तेन्ना 27 आमी 27 करतलीच हें निश्चित. आमकां भरपूर सपोर्ट आसा लोकांचो आनी आमी जेन्ना कंपेनींग स्टार्ट केलें मदीं मदीं आमकां खुबसो लोक जॉयन जाल्लो आसा, आमचे कार्यकर्ते आसा आनी आतां आमचे चडशे कंप्लीट जाल्ले आसा आनी फाल्यांच्या दिसान आमचें एंडींग. सो तुमची सध्या कॅम्पेनिंग चालू आहा, तुमकां कितें सांगचे दिसता? आमचे कॅम्पेनिंग चालू पळय आमकां इतलें इजी आहा कित्याक आमकां सिद्धेश सराचो गेले 15 ते 20 मिनटां लोकांचो हांगासर कुंभारजुव्यान कॉन्टेक्ट आसा. कुंभारजुव्यान न्हू, कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युन्सी फूल आसा. इतली कामां सिद्धेश सरान केल्ली आसा पळय ती लोकांच्या फुडें आहात. लोकांक आमकां सांगपाची गरज ना कित्याक लोकांक खबर आहा, लोकांक पयलींच खबर आहा सिद्धेशान ही केल्या म्हणून. लोकांक पेवर्स घालून दिले, ल्हान ल्हान शॉर्ट हॉल्स बांदून दिले, म्युजीक सिस्टम दिला, चेर दिले, अशे खुबशे CCTV कॅमेरा दिल्ले आसा, अशे खुबशे तेणी दिल्ले आहा. लोकांक ही गजाल सगळ्यांक खबर आहा, लोक उमेदीर आहा, तांकां खबर आहा सिद्धेशाक आमकां इजी वयतलें इलेक्शन हें इजी येतलो कमी. आमकां टफ अशें कांय ना, जालें विन आमी. भारतीय जनता पार्टीचा जय असो. भारतीय जनता पार्टीचा जय असो. सिद्धेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. सिद्धेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. सर आयज तुमी कुंभारजुवा वाठारांत कॅम्पेनिंगेक आहा आनी कितें सांगचे दिसता तुमकां? आज कुंभारजुव्या जे आमचे 4-5 वाडे उरिल्ले ते आज आमी स्टार्ट केल्ले सांजचे. ऑलमोस्ट कुंभारजुव्या आमी 100% कवर करपाक आयिल्ले आसा. 1-2 वाडे उरतले पण तेवूय फाल्यां पर्यंत कंप्लीट जातले. पण खूब बरो प्रतिसाद कुंभारजुव्याच्यान आमकां मेळटा. आमी जी कामां केल्या ती लोकां फुडल्यान आसात आनी सगळे आमचे कार्यकर्ते कुंभारजुव्या वाठारांतले आनी आमचे पंचायत, आमचे सगळे पंच सरपंच सगळ्यांनी खूब सपोर्ट केल्लो आसा. खूब हेज्या पयलीं सपोर्ट केल्लो आसा, अजुनूय ते बरोबर आसा, फुडें बरोबर आसतले आनी लोकांचो जो प्रतिसाद मेळटा तातूंत दिसता की खूब मोठ्या मताधिक्यान आमी खोर्ले जिल्हा पंचायत मतदारसंघ जिखतले. जेन्ना तुमी कुंभारजुवा वाड्यांनी भोंवल्या, लोकांनी तुमच्या फुडल्यान थोडे विशय दवरले आसतले, कितें विशय आहा ते? हांगा एक्चुली कशें आसा, पावस ह्या वर्सा चड जाल्ल्या कारणान रस्त्याचो विशय जो आसा तो खूब चडशा पंचायतींनी रस्त्याचो विशय आसा. पूण आमचे आमदार आसत, आमचे सरकार आसत, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसत, ह्यांच्या प्रयत्नांतल्यान मतदारसंघातले सगळे रस्ते जे आसा ते सगळ्यांचे रिपेरींग चालू आसा. खुबश्या पंचायतींनी ते जाल्लें आसा आनी एक करून प्रत्येक पंचायतीन ते जातलें आनी बेगिनांतल्या बेगीन हो रस्त्याचो प्रॉब्लम जो आसा तो सुटावो जातलो. थँक्यू सर. सध्या हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा, ZP कॅन्डिडेट सिद्धेश, तुका कितें सांगचे दिसता? ZP कॅम्पेनिंग आमचें चालू आसा. ज्या तरेन सिद्धेश नायक आमचो ZP मेंबर आसा, गेली ZP जावच्या पयलीं त्यान पयलीं सुद्दां असो नॉर्मल आसतना मनीस सुद्दां तेणी खुबशीं कामां उदरगत केल्ली आसा. सांगचें म्हटल्यार डेवलॉपमेंटा बाबतींत पळोवंक वचत, रस्ते म्हण जावं फुटपाथ म्हण, शेड्स म्हण जावं सोलर लायट्स म्हण, कॅमेरा म्हण, हेजे बाबतींत खूब केल्ले आसा. डेवलॉपमेंट पार्ट सोडलो जाल्यार एम्प्लॉयमेंटा बाबतींत तेणी खुबशे भुरग्यांक जॉबाक लायिल्ले आसा आनी खुबशे आर्थीक सहाय म्हणटा ते फायनान्शियली लोक खुबशे स्ट्रगल करताले तेंचे तेणें आयकून घेतले, खुबशे लोकांक पावल्लो आसा आनी हे ताका आयज खंय तरी फळ मेळटा. कारण जेन्ना प्रत्यक्षान जेन्ना तो डोर टू डोर कॅम्पेन करता ऑटोमॅटिकली लोक तेच्या फाटल्यान चलत येता आनी खंय तरी क्रावड जावन कळटा की जे आतां इलेक्शन जातलें 20 तारखेक नक्की तेजो विजय आसा अशें हांव सांगूंक सोदतां. देव बरें करूं. कुंभारजुवा जेन्ना तुमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता, लोकांचो तुमकां रिस्पॉन्स कसो मेळटा? लोकांचो रिस्पॉन्स तेच न्हू सांगचें म्हटल्यार जशें आतां तेणी लोकांक प्रत्यक्षान आपलो एक असो मनीस जो एका घरान आसा तेजे विचार तेणी जाणून घेतले. काही गोश्टी तेणी जेन्ना आतां हे 2-3 दिसांक जे कुंभारजुव्यान भोंवता, सांगची म्हटल्यार एक गजाल म्हटल्यार एक असो
कोणाचे तरी अशें घर आशिल्लें तेज्या घरा वरसून जशी जी लायन गेल्ली आशिल्ली तेंच्यांनी तेजे कडेन प्रश्न मांडलो की आमचे लायन गेल्ले आसा आमकां घरा खातीर भरपूर इश्यू जाता फाल्यां सकाळी कितें जर जालें शॉर्ट सर्कीट जाल्यार आमचो खंय तरी घराचेर परिणाम जावंक शकता. सो तेणें ते आयकून घेतले. जेईक डायरेक्टली कॉन्टेक्ट केलो, एईक कॉन्टेक्ट केलो आनी तेजे सुटावो काडला आनी ह्या 2-3 दिसां भितर तेणी सांगलें की एक काम करून दिता म्हणून. मॅडम सध्या हांगासर कॅम्पेनींग चालू आहा, ZP सिद्धेश रावल्लो आहा, कितें सांगता दिसता? ZP सिद्धेश रावलो आसा ताका बरो प्रतिसाद मेळटा लोकांचो आनी तेणें खूब अशे महिलां खातीर खूब काम केल्लेलें आसा. स्पेशली श्री शक्ती खातीर तेणें खूब RDA थ्रू महिलांचे कॉपरेटीव सोसायटी ओपन केलेली आसा. तितून तांकां खूब स्किमी गावता आनी महिला लखपती दिदी म्हणून कॉन्सेप्ट केला तेंच्यांनी. तितून महिलांक लायसनां घेवन फूड एंड ड्रग्साचे तितूनूय अन्नपूर्णा थ्रू तांकां ट्रेनींग बीन गावता. प्लस तांकां भायरूय स्टॉल्स बीन घालपाक गावता. इवन आतां गुजराताक बीन स्टॉल्स आसा थंय लखपती दिदी कॉन्सेप्टान गोंयची बायलां वचपाची आसा, 2 स्टॉलां वचपाची आसा आनी ते खूब श्री शक्ती खातीर वावुरता. आनी एज्युकेशनानूय सरान खूब कामां केल्लेलीं आसा. लोकांनी ZP इलेक्शनाक सिद्धेश सराक भरपूर मतांनी निवडून काडचो आनी BJPत फुडें आमची कामां करतले. आनी खंयची पार्टी तुमी करीत सुद्दां जाल्यार तितून तुमकां कांयच फायदो ना. फक्त तुमचो फायदो आसा तो BJP सरकारान आसा. फुडें BJPच सरकार येवपाचो आहा. तुमी फक्त BJP सरकाराक मत मारपाचें. तुमची कामां तितूनच जातली. साहेब सद्याक तुमच्या हांगासर कॅम्पेनींग चालू आहा, ZP सिद्धेश रावल्लो आहा, आनी तुमकां कितें सांगचें दिसता? आयज कॅम्पेनिंगाच्या अंतीम टप्प्याचेर आमी पावल्ले आसा. आयज मॅक्झिमम पंचायती आमी कवर केल्ल्यो आसा आनी आयज आमी कुमारजुव्या गांवांत आसा. वयता तें प्रतिसाद खरेंच बरो आसा आनी विजय हो निश्चित आसा. आतां फक्त जी मार्जीन आसा हेजेर आमचें काम चालू आसा. कामाच्या हितून ऑपोजिशन आसा, ऑपोजिशन खूब कितें गोश्टी उलयता, कितें केलां कितें ना, पूण जेन्ना आमी लोकांच्या घरान वयता लोकांक वळख करपाची गरज ना. कित्याक सिद्धेश म्हणटा तो अशें न्हू की कालूच येयला जावं पयरूच येयला. सिद्धेश हांगा 10-15 वर्सां कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां केल्लीं आसा. आपल्या लेवलाच्या ZPच्याच मर्यादीत रावनासतना आपल्या पर्सनल लेवलाचेर सुद्दां ताणें खूब कामां केल्लीं आसा. कोणाक मेडिकल कितें हेल्प जाय आसा, नोकरी म्हणजे कितें गव्हर्मेंटूच नोकरी दिली म्हणजे नोकरी अशें न्हू, प्रायवेट सेक्टरान सुद्दां ताणें खूब जाणांक नोकऱ्यो दिल्ल्यो आसा. एटलिस्ट ह्यो गोश्टी सद्दांच सिद्धेश फुडें आसता. सिद्धेश म्हणटा तो मनीस असो की जेन्ना तुम्ही उलो मारता, केन्नाय उलो मारता तेन्ना तो त्या मिनटाक फोन घेवंक पावना सुद्दां जाल्यार नेक्स्ट मिनटाक तो फोन घेता आनी कितें अडचणी आसा जावं कितें आसा ह्यो सुटाव्यो करता. आयज बाकीचे जे कोण कॅन्डिडेट आसा आमी कोणाचेर टिका करिना. आमी फक्त कितें उलयता की आमी कितें काम केलां. आमी दुसऱ्यांचें कांय उलयना. सिद्धेश बाईन कितें काम केलां आनी लोकांक खबर आसा जें काम केलां हें दोळ्या मुखार आसा. अशें न्हू की आपणें हें केलां आपूण हें करतलो ह्यो गोश्टी बाकीचे उलो. पूण सिद्धेश हें उलयता की ग्रावंड रियलिटी. बाबा 5 वर्सां ताणें कितें केलां. अध्यक्ष जालो तो. अध्यक्ष पदान तेणें पळय जीं कामां केल्या तुमकांय खबर आसतली की मिडिया पर्सन तुमकांय खबर आसतली की ZP कितलो फंड्स मेळटा. तो फंड्साच्या पलीकडे जेन्ना तो ZP जालो ऑलमोस्ट 3 ते 4 कोटीची ताणें कामां केल्लीं आसा. कामां आनी CCTV इन्स्टॉलेशन, शेडी बांदपाचें, खुर्च्यो दिवपाचें, मागीर पेवेल्स घालपाची ही कामां भरपूर केल्लीं आसा. विजय हो निश्चित आसा. आमकां कांयच चिंता ना तितून. बाकीचे कोण कितें उलयता तेजेर आमचें लक्षूय ना. आमी फक्त आमचे कामाचेर आसा. थँक्यू. आमच्या सिद्धेशान आमच्या कुमारच्या खूब अशी उदरगत केल्या. आतांच न्ही ZP जावच्या पयलीं सुद्दां ताणें उदरगत केल्या आनी दुर्बळांतल्या दुर्बळ घटकाक ताणें खंय तरी आर्थीक मदत केल्ली आसा आनी ताका आमची ब्लेसींग आसाच आनी हेज्या फुडें ताका ब्लेसींग आमचें आसतलें आनी पयलीं जसो वागतालो न्ही तसोच ताणें आतां फुडें सुद्दां रावचें अशें म्हणजे आमची इच्छा सगळ्याक ह्या वाठारांतली.